Song A23. Powiedz amci soba, orci deva mondi, deva rota geli, egos moga fami, amci mona santosa. आमची काळजा मुरगोटा आमची तोडा उलासता सोय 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 सोरवेस पोरा आमची मोना संतोसा आमची काळजा मुरगोटा बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नवीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बाबाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपोत तुमचे सगळ्यांस तुमचे सवे आसूं. मोघाळ बाबा भयणीनो, आयचो नोवेनाचो विशय जावन आसा सृश्टीची ग्रेसकाय फुडले पिळगेक सांबाळूंक भाग्यवंत आंद्रे आमकां स्फूर्ती. देवान सोबीत सुंदर संवसार रचून आमचे आदीन केलो आनी आख्खी सृश्टीची ग्रेसकाय आमच्या उदर पसणा पासत ताणें आमकां फावो केली. पूण मनशाचे आशेक लागून सृश्टीची ग्रेसकाय वेगवेगळे तरेन निसणटणाक पावत आसा. आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेली ही ग्रेसकाय फुडले पिळगेक सांबाळूंक फावो तो उपाय घेवंक फुडें सरूंक वायटाचेर निशेध मारूंक भाग्यवंत आंद्रे आमकां स्फूर्ती जावंक ह्या मिसा बलिदानान मागुया. आणि मनशाच्या आपस्वार्थाक लागून आमी आयकलां की सृश्टेचो आयज दुरुपयोग जाल्लो आमी पळयता. सृश्टीचेर वायट येयलेले आमी पळयता. ताका लागून मनशाच्याय जिविताचेर वायट येयलेले. त्या वेळार आमचेच भितर आमी वचुया. आमच्या जिवितान आसलेले आपस्वार्थपण ह्या वेळार उडकून घेऊ. हे सृश्टीचे आड आमी पातक केलां ते उडकून घेवन सगले खालती खाईन त्याच देवा लागीं बोगसणे मागुया. तुक धरून म्हणुया, हांव पातकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमसो अपराध अमसो अपराध अमसो बरो अपराध. हे बसत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांनी आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थूया.
ओगेपणान आमच्यो गरजो मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. मोगाळ बाप्पा, तूं मय पासान फावो करताय ते आत्मीक ओखोत उदीक आमकां लाभशात. खोत्रेकांनी ह्यो पवित्र रित्वेचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेमंत कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता, राजवत चलयता सासनांच्या ससनाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवावान आनीक एक व्हड आनी 28 खुणां पळयली. 7 देवदूत 7 कास्ती घेवन आसले. ह्यो निमाण्यो कास्ती, कित्याक तांचे वरवीं देवाच्या रागाची चिरोंट संपाडटली. तेन्ना कोवचेचो आनी उज्याचो एक दर्या कसो हांवें पळयलो, आनी मोनजातीचेर आनी तिचे मुर्तीचेर आनी तिच्या नांवां बदलेक दिल्ल्या आंकड्यांचेर जोयत वेल्ले तांकां कोवचेच्या दर्या सोरशीं उबी आसलेली हांवें पळयली. देवान दिल्ल्यो किन्नऱ्यो घेवन ती देवाच्या चाकरा मोजेसाचें आनी मेंढऱ्याचें गीत गायतालीं. सर्वेस्परा, सोर पदवेदार देवा, कितलीं व्हडलीं आनी विचित्र तुजीं कर्तुत्वां. राष्ट्रांच्या राया कितल्यो प्रमाणीक आनी सत्यवन सगल्यो तुज्यो वाटो. सर्वेस्परा, तुका कोण भियाना जायत. तुजी तुस्त करिनासतना कोण रावत. कारण तूं एकलोच पवित्र आनी तुजी प्रमाणीक कर्तुत्वां सगळीं. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा, चोर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुत्वां कितलीं अजापाची. सगळीं म्हणया. सर्वेस्परा, चोर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुत्वां कितलीं अजापाची. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोऱ्या उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब. सर्वेस्परा, चोर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुत्वां कितलीं अजापाची. इस्रायलाचे कुळयेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मनान दोन सर्वेस्परान आपली सोडवण उरगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. सर्वेस्परा, चोर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुत्वां कितलीं अजापाची. दर्यातोर उपट भरला. दर्याची गाज आयकून दी. प्रितूम वस्ता जिवानी तांचोय आवाज आयकून दी. नदयेच्यो ताळयो पेटून पर्वत आड्डून स्वतोसान. जबाब. सर्वेस्परा, चोर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुत्वां कितलीं अजापाची. सर्वेस्पर पळे आयलो. आख्खे पृथ्वीची तो मनसुबी करूंक आयला. मनशांची नीत करतलो आनी सोमेस्त पोरजांची न्यायन जातली जोडटी. जबाब. सर्वेस्परा, चोर पदवेदार देवा, तुजी कर्तुत्वां कितलीं अजापाची. उद्गार. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, sorvespora, soy.
तुमी म्हणटा मोरो पर्यंत विश्वासी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून म्हळें देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जेवणा खातीर कितें खावचें पिवचें वो तुमचे कुडी खातीर कितें न्हेसूचें पांगुरचें ते विशीं हुस्के काडूं नाका. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड परतीनूय वाऱ्या वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात. ती ओपिना लुविनात आनी खोडेय बरिनात तरी तुमचो स्वर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचेवन अदीक मोलाची न्हू तर आनी हुस्के काडून आपले हांक हातभर वाडोवंक तुमचे भितरल्यान कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमची दास्ती कित्याक? शेतांतल्या फुलां कशीं वाडटा तीं सुथरायेन पळयात. तीं कोस्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तरी हांव तुमकां सांगता सालेमा लेगून सगळे आपल्या धोबाच्यान तांतले एकल्या सारको न्हेसलो ना. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यान उडयता त्या शेतांतले तोंड ह्या जिन्सांक देव न्हेसयता जाल्यार आवाडत्याच्या मनशानू. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वगाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो ह्यो विश्वचेर आमी नियाळ करता. पृथ्वी जी आमकां दिल्या, शिस्ती जी आमकां दिल्या ती जावन आसा गिरेस्तकाय, देवाची गिरेस्तकाय. आनी ती आमी फुडले पिणकेक सांबाळूंक भाग्यवंत एंड्रू आमकां देख म्हणटा आमी हाचेर आमी नियाळ करता. हांव सृश्टीचो मोगी आनी हांव याज्ञीक कसो सृश्टी सांबाळचे बाबतींत जायतो वावुरला. आनी तातूंतलें एक म्हटल्यार जेन्ना रिजनल प्लॅन 2021 जालो पळय तेन्ना ह्या रिजनल 2021 प्लॅनान हे सृश्टीचो इबाड जावपाचो आसलो. हे भाशेन सरकारान लोकांक धाडलेलो प्लॅन म्हटल्यार सरकारान आपलो प्लॅन करून लोकां मदें धरून तो नोटिफाय करून जायतें वायट हाडलें. ते वेळार ह्या प्लॅनाचेर आमी एके भाशेन आझाद मैदानार एक व्हडली जमात केल्ली चिल्ड्रन सिटीजन फोरम आनी एकठांय जावन. आनी थंय हे जमातीचेर उलोवन आमी हो सरकाराचेर प्रेशर हाडून आमी प्लॅन एबियन्सान दवरलेलो. आनी हें कितें वायट जावपाचें आसलेलें आमी बंद करूंक वावुरलेलें. म्हळ्यार सरकार जें कितें करूंक जाय पळय तें आपलें प्लॅन काडलेलो आसा, दवरलेलो आसा, ताचेर धरून कितें करूंक जाय तें करतोच आसा. उपरांत ह्या रिजनल प्लॅन 2021 आमी फाटल्या गेल्या वर्सा आमी एक केस मांडलेली आसा. असली केस मांडलेली आसा जंय सरकाराच्यान आयज पासून सरकारान आपलें रिप्लाय ताका दिवंक ना. कित्याक सगळे RTI इन्फॉर्मेशन जें आसलेलें मॅपींग ना एग्रीकल्चर लँडाचें, फॉरेस्ट जें कितें घालपाचें आसलेलें, कलापुरकर रिपोर्ट असो आसलेलो, तांणी इतले आयडेंटिफाय केल्ले फॉरेस्ट ते तेणी घालूंक ना. तें सगळें आमी कोर्टाक दाखयलें. कसलेच प्लॅन नासतना जावं विलेजींनी जे प्लॅन धाडलेले पळय ते तेणी एक्सेप्ट करूंक ना. हें सगळें आमी कोर्टान दाखोवन दिलें. तेन्ना आयज पासून सरकाराच्या मनशांनी
आजून पासून रिप्लाय फारीक करूंक ना हें करूंक ना रिप्लाय दिवंक ना आनी आजून पासून केन तशी आसा आनी हाका लागून जे दुसरें ह्या प्लेना भायर सेटलमेंट झोन एक्स्ट्रा सेटलमेंट झोन जाल्ले ते सगळे बंद पडलेले आसात हे केसीक लागून मोगळ बाबडी न्हू आनी आयज आमी पळयता गोंयान जो बोबाव जाता पळय तो जे भाशेन सरकारान जे मांडणी काडलेली आसा ते मांडणी प्रमाणे आनी गोंय उरपाचें ना हे सगळ्याक साथ जाता तो तुमी आयकतात हे सिस्टीचेर कसलो दुरुपयोग जातलो ताचे कसली ताचो बेस जातलो पळय ती आमकां खबर ना ताका लागून आयज लोक जाय तो उठला बऱ्या मनाचे मनीस फुडें सरल्यात वय आनी जाय ते फुडें सरतात म्हटल्यार मनां एकठांय जायनात जायत्या जाणांची मनां एकठांय जायना आपापणाक जाय तशें एक एकलो आपले झूज चलोवंक सोंसतात म्हटल्यार बॉब मारतात मंगळ बाबडी न्हू हांवें करतालो तो थोडो काळ जालो म्हाजें तोंड बंद पडलें मातशें कित्याक बंद पडलें कित्याक म्हज्या जिवितान एक नवसरणी भितर सरली हांव जाणा हांव देवाक लागीं आसलो म्हटल्यार म्हजें जिवीत देवाचे मांडावळी पोरमोडे चलनासलें म्हज्या जिवितान कसली तरी संकश्ट आसलेलो वायट आसलेलें आनी हें वायट म्हाजें जिवीत सारकें कोडू करतालें लास्ट वॉज रुलींग माय लायफ वय आनी हाका लागून म्हजें जिवीत वायट वाटेन वतालें पळय तेन्ना म्हज्या जिवितान कोण तरी एक बेस्तो सादो मनीस जो देवाचें उतर वाचतालो पळय ताणें म्हाज्या याज्ञिकपणाचो अर्थ म्हाका ताणें सांगलो आनी त्या अर्थ सांगना फुडें ताणें म्हाका देवाचो संदेश एक म्हाका दिलो 31 ऑक्टोबर 2018 हो एक संदेश म्हाका दिलो ही टेस्टमनी हांवें दिल्ली युट्यूबाचेर आसली ती आनी हे टेस्टमनीन हांवें सांगलेलें म्हजी टेस्टमनी दिल्ली पळय तेन्ना ह्या उमके तारखेर ह्या मनशान म्हाका एक संदेश दिलो कितें म्हणून संदेश की आयज देव सगळीं तुजीं पातकां काडून व्हरता आनी ह्या फुडें तूं कितें बरें आनी कितें वायट पळय तें तूं जाणा जावंक पावतलोय आनी ज्यो वस्तू ज्यो संवय खोटी संवय म्हज्या भितर आसलेली वायटो बी संवय मास्टरबेशनाची ती ताका लागून हांव जो मिसाक हेका वयता कुमसाराक 2 पावटी सुमाराक 2 सुमारांनी कुमसाराक वेतालो पळय तेन्ना ही संवय आयज सगळी काबार जावन वचून आयज बसून एक पातकाचें खोत ना असली नवसरणी देवान म्हज्या जिवितान केली आयज 2 वर्सां भरलीं आनी जेन्ना ह्या हितून हांव आसलो पळय तेन्ना देवाच्या एकवटान हांव जियेतालो पळय तेन्ना हें देवाचें उतर म्हाका अदीक मोलाचें जालें आनी ह्या देवाच्या उतराक हांवें अदीक वेळ दिलो सो ती 7 ते 8 चॅप्टर्स दिसाक वाचप हें म्हजें कमिटमेंट जालें देवाक आनी हें करता आसतना देवान म्हाका जाय ते जानवायेन भरलो आनी ताका लागून जेन्ना हांव पळयता म्हजे हात म्हजे पांये जें कितें हांव करूंक धांवतालो सोशल इश्यूजान हांव धांवतालो पळय तें म्हजे कडेन करूंक जायना आतां मोगळ बाबडी न्हू म्हणजे हांवें ओगी रावचें ना जो देवाचो संदेश एक याज्ञीक कसो हांवें दिवंक जाय लोकांक म्हजें मार्गदर्शन दिवंक जाय तें हांवें दिवंक जाय हांवें फुडाकार घेवंक जाय हें देवाचें उतर आमकां सांगता ताका लागून आयच्या दिसा हो नियाळ आमी करता आसतना वय शिस्तीचो मोग सगल्यांक आसूंकूच जाय कित्याक शिस्ती कोणाची काय शिस्ती कोणाची मोगळ बाबडी न्हू ही शिस्ती देवान दिली आमकां खरें ती देवाची पवित्र पुस्तक आमकां सांगता कित्याक देवान ती रचली मनशाक पयलो रचूंक ना देवान पयली शिस्ती रचली आख्खो संवसार रचलो ताका सगळी मांडावळ रचली सगळी आनी उपरांत ताका मनशाक थंय घातलो म्हणटच देवा मदें आनी शिस्ती मदें आनी मनशा मदें हो एकचार आसा आनी जरी तर हो एक एकचार आमी मोडटा आमी ह्यो शिस्तीचो आमी इबाड करूंक पावतले आनी हेच कितें आयज आमी पळयता कित्याक देवाचो संबंद जो शिस्ती सभे आसा कित्याक आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या दाखल्यान बरे भाशेन उलयता एनवायरमेंटाचो दाखलो ताणें काडलो लावदो सी म्हणटा पळय तो प्रेज बी टू यू ओ लॉर्ड हातून तो बरे भाशेन सांगता आख्ख्या संवसाराच्या मनशांक तो उलो करता आनी म्हणटा
This entire creation is a home of everyone, a common home of everyone. सगळ्यांचें तें घर, क्रिस्तांवाचेंच न्हय, सगळ्या मनशांचें तें घर. आनी हें घर सगळ्यांचें, आनी हे सगळ्यांचें घर म्हणटोच, हें कॉमन होम म्हणटोच आमी ह्या संवसाराक, हे सृश्टीक सगळ्याक आमी सांबाळूंक जाय, एनवायरमेंट सांबाळूंक जाय. ती जावन आसा म्हणटा एक आवय जशी आपल्या भुरग्यांक सांबाळटा ते भाशेन ती आमचो सांबाळ करता. तिचे वरवीं आमचें जिवीत जाता, कित्याक आमी उदक पियेता, वारो घेता, हाचे वरवीं आमी ह्या संवसारान जिवीत जडटा. ही शिस्ती आमकां दिता, आमची जीण सुफळ करता. आनी हाका लागून हो संबंद देवा आनी शिस्ती मदें आसा, आनी शिस्ती मदें आनी मनशा मदें आसा. कित्याक देवान सगळें रचलें आनी मनशाच्या हातान घातलें. ताका हे रचनेचो सगळे कारभारी ताका नेमलो. कसलो कारभारी? ताका दोनीपण दिलें. कसलें दोनीपण ताका दिलें? साकराचें दोनीपण दिलें. ताका अधिकार दिलो तसलो. म्हळ्यार आयज जे भाशेन आमी पळयता, मनीस आपलो अधिकार चलयता, देवाचो अधिकार आपूण चलयता, आनी आपूण हे शिस्तीचो दोनी जाल्ले भाशेन तिका जाय तसो वापरता. आनी हाका लागून आयज हे निसणटोन कितलें जालां तें आमी पळयता. मोगाळ बाबडीन जरी तर शिस्ती देवाची आनी ताचे विशीं आमकां जबाबदारी आसा जाल्यार देवाचें उतर आमकां बोगोर सांगतलें. आमकां उडगास करता देवाचें उतर दाखा मळ्याची खबर सांगता. देवान एक दाखा मळो रचलो. सगळें ताका जाय पळय तें सगळें घातलें तितून, आनी थंय तो मनशांक दिलो, ताणें हातीन घातलो. आनी तेजें फळ घेवंक तो येतालो. म्हळ्यार आमी पळयता कशे भाशेन त्या मनशांनी कितें केलें पळय तें. त्या दोनयान जेन्ना चाकरांक धाडले पळय तेन्ना तांकां मारलें. शेकी ताच्या पुताक धाडलो, ताकाय मारलो भायर व्हरून. कित्याक हो दाखो मळो म्हजो करपाक. दिव नाका आमकां, तूं नाकाय आमकां. ह्यो दाखा मळो आमचो करूंक आमी सोदता. हें आमकां दाखयता देवाच्या उतरान. आनीक आमी पळयता देणें, हें शिस्तीचें देणें. जशें आमकां 2 ओपारी मेवता, माथेवाच्या शिवर्तमानान आनी लुकाच्या शिवर्तमानान तालेन काडून दिता. तो धोनी आपली गिरेस्काय ह्या चाकरांच्या हातान घालून दिता, आनी ते वापर करता पळय ते भाशेन. आनी आमी पळयता थोडे वापर करता बरो, दुसरे दोनयाचें मन दत्ता आनी कांयच करिना. असल्यो ओपारी आमकां पवित्र पुस्तकान मेवता. आनीक ओपारी आमकां मेळटा की दोनयान जो कारभार सगळो मनशाच्या हातान घातलेलो, आपल्या चाकरांच्या हातान घातलेलो आसा, आनी ताका वेळार मेवता तो चाकर सुभागी म्हणटा. कित्याक मोगाळ बाबडीनो, हें जें कितें देणें देवान आमच्या हातान घातलां तें आमचें न्हय, आमचें जिवीत बसून आमचें न्हय, सगळें जावन आसा देवाचें. आनी जरी तर तुमी ह्या संवसारान जे देवान आमच्या हातान घातलेली आसा, ही रचना घातलेली आसा, ताका आमी जबाबदारेची हांव जायना जाल्यार देव आमकां देवाच्या राज्यान भितर घेवचो ना. हें कितें तो आमकां सांगता. हातून तुमी खात्रेची जायना जाल्यार तो आपूण म्हणटा तुमकां देवाच्या राज्यान आपूण घेवचो ना. त्या जे आपल्याचे न्हय पळय तितून तुमी जरी तर खाशेले न्हय पळय तितून जरी तर तुमी जबाबदारेची जाली नात, खात्रेची जाली नात जाल्यार तुमकां हांव स्वर्गीचें राज दिवचो ना, तो देव आमकां सांगता. जाल्यार मोगाळ बाबडीनो, आमकां जबाबदारी आसा हे शिस्तीक सांबाळपाक. हें देणें जेवान दिलां पळय तें आमी सांबाळचें आमकां जबाबदारी आसा. ताका लागून जें मन आयच्या दिसा आयच्या समाजान जें मन भितर सरलां पळय तें कितें जावन आसा. कितें चिंता काय मनीस. देवाक भायर काडलेलो आसा मनशान. ही शिस्ती, हो दर्या, ह्यो आमच्यो नदी आसा, हे आमचे दोंगर आसा, हे आमचे मीन आसा, हें तें आसा, हें कोणाचें काय हें? सरकाराचें काय तें? सरकाराचें न्हय तें देवाचें. आनी आयज आमी पळयता हें सगळें देवान दिल्ली गिरेस्काय आयज मनीस कितें करता? मनशाक चोरिना, देवाक सोदता आयज. मनीस देवाक सोदता आनी आपूण गिरेस्त जावंक सोदता आनी आपले फामिलीक चलोवंक सोदता. हें कितें आयज आमच्या गोंयान आमी पळयता. आयज आमचे फुडारी आसा पळय ते
पोरजेचे फुडारी जांच्या हातान देवान जबाबदारी दिल्ली आसा, पोरजेच्या बरेपणा खातीर ते आसा, तेंच्या हातान हे सगळें घातलेलें आसा, अधिकार घातलेलो आसा, कशे भाशेन ते चलयतात. लोकांचेर उद्रुस्त येता पळय तसले प्लेन ते फुडें व्हरतात. आनी हाचे विशीं देव कितें म्हणटा काय, जरी तर बरे भाशेन पयशे जाल्यार देव जानवायेच्या पुस्तकान असल्या मनशां सवे जांचे सवे हो अधिकार देवान दिल्लो आसा तांचे विशीं देव कितें म्हणटा तें पळयात. तो म्हणटा अशें, जानवायेचें पुस्तक 6 राजानू आयकात आनी समजून घेयात, पयशिल्या गांवच्या नितीदारानू शिकात, पुस्कोळ लोकांचेर अधिकार चलयतल्यांनू आनी आपल्या खाल खूप लोक आसा म्हूण गौरवान बोल्लेल्यांनू आयकात, कित्याक पदवी तुमी सर्वेस्परासून घेतात आनी तुमचें रायपण भोव व्हडत्या देवाथून येता. तशें तोच तुमच्यो कोरन्यो कोसाक लायतलो आनी तुमची मनां इस्कुटावून पडयतलो. ताच्या राजाचे कारबारी कशे तुमी प्रमाणीकपणान अधिकार चलयना जाशात जाल्यार आनी ताचे कायदे पाडिना ना तर वो देवाक जाय ते भाशेन तुमी वागूंक ना जाल्यार ओचितूच आनी खापाऱ्यान तो तुमचेर देंवून येतलो. उंच जाग्याचेर आसलेल्यांक आनी पदवेदारांक कडक जोडटी रावता, ल्हानविकांक दोयाळायेन बोगसोडे मेळटले, पूण बोलवंतांक बोळान खास पडटली. वय आयज आमी पळयता लूट जाल्या, लूट लूट सगळी लूट मारता. फुडारीत न्हय, यार दुसरेय मनीस लूट मारूंक सोदता सगळे. कोणाच्या सगळी देवाची शिस्ती चोरून नागोन फोटोन काबार करूंक सोदता आनी गिरेस सांग सोदता. तांकां देव कितें म्हणटा तो पळयात. तांकां व्हडली जोडटी रावता, व्हडली जोडटी रावता, कित्याक तांकां देवान अधिकार दिला आनी हो अधिकार ते बरे भाशेन जबाबदारेन वापरिना, लोकांच्या बऱ्या खातीर वापरिना. मोगाळ भाव भयणीनो, जरी तर आयज ह्या विश्वाचेर आमी फुडें वेतले जाल्यार एक मन आमकां आसूंक जाय, वय शिस्ती सांबाळूंक जाय. म्हणल्यार शिस्ती कशी आमी सांबाळटले, शिस्ती सांबाळटल्यो जाल्यार आमकां कोरींतकारांची चीट 2 कोरिंथियन्स 4:18 कितें म्हणटा तें पळयात. म्हणटोच दोळ्यान दिसती पडटा तसल्या वस्तूंचेर तुमचें ध्यान मन लायना, पूण दिसती पडटा तसल्या वस्तूंचेर, दिसती पडना तसल्या वस्तूंचेर. दिसती पडटा त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरता, पूण दिसती पडना त्यो सासणांक तोकता. मोगाळ बाबडीनू, जी शिस्ती आयज आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता ती खबर जातली, सोदता तसली ती. आनी तेच बरोबर ही कूड जी आमच्या दोळ्यांनी दिसती पडटा पळय ती सोदता तसली मोगाळ बाबडीनू. म्हणल्यार आमचे भितर एक सोरना तसली वस्त आसा आनी ती कितें ओत्मो आसा. ओत्मो आसा, सोरना तसलो ओत्मो जो देवान आमकां दिला. आमची कूड सोरून वेतली म्हटल्यार तुजो ओत्मो देवाशी वेतलो, देवाशी जोडटेक वेतलो. मोगाळ बाबणीनो, आयज आमी हे कुडीक दादोसकाय दिवंक सोदता आनी हाका लागून ह्या संवसाराच्या वस्तूंचे गुलाम जाल्ले आमी आसा. जाता तितली गिरेस्काय एकठांय करुया. कितें जाता तें पडोवन, कोणाक कितें जाता तें म्हाका पडोवंक ना. जाता पळय तितलें कमावया आमी. कितें करूंक, हे कुडीक दादोसकाय दिवंक, तुजी दोळ्यांची कुडीची आनी सगळी आशा पुरी करपाक. मोगाळ बाबणीनो, हे मन, तेकाच लागून सुरवातीच्या उतरान आशेक आस आमची इतली वाडल्या की आमचे कितेंच पावचें ना, आशेक आमचे कितेंच पावचें ना म्हण. म्हळ्यार आयज आमकां देवाचें उतर म्हणटा, अरे तुमचे भितर आसा पळय तो ओत्मो देवाशी वेचो आसा. तो ओत्मो साल्वार कर. कित्याक जरी तर तूं ओत्मो साल्वार करूंक रावलोय आनी ओत्मो साल्वार करपाक तूं प्रयत्न करताय जाल्यार तूं शिस्तीचो सांबाळ करतलोय.
कित्याक आत्मो देवासून येता, तो देवान तुका दिल्लो आसा. आनी जरी तर तूं देवाच्या ओतप्या प्रमाणे तूं जियेताय जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, तूं शिस्तीचो सांबाळ करतलोय, कित्याक तूं देवाची खुशी कितें पळय ती जाणा जावंक पावतलोय. वय, कित्याक देवाची खुशी ही की आमी तुज्या आमकां देवान हातान घातल्या त्या वस्तूंचो वापर करून आनी ती सांबाळूंक ही आमची जबाबदारी आसा आनी ती फुडल्या पोरचेक दिवपाक, कित्याक देवान ताका लागून ती रचली. आनी हाका लागून आमचो आत्मो साल्वार करूंक आमी वावुरची गरज आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आनी जेन्ना आमी आमच्या आत्म्याचे साल्वसां करूंक आमी वावुरता पळय तेन्ना आमी हें सगळें करूंक पावतले. हांव नाजाल्यार पावचें ना, नाजाल्यार पावचें ना. वय शिस्ती सांबाळूंक जायी, वय शिस्ती सांबाळूंक जायी, फुडले पिळगेक सांबाळूंक जायी. हांव तुमकां एक प्रश्न विचारता मोगाळ भाव भयणीनो. आब्रामांतल्यान ती जेजू येयलो पळय तेन्ना 2000 वर्सां काबार जालीं आनी जेजू मरून पुनर्जीवन जावन गेलो आनी आयज पासून कितलीं वर्सां जालीं? 2000 वर्सां काबार जालीं आनी आमी 3ऱ्या शेंकड्यान भितर आसा. हांव तुमकां विचारता, आनीक कितलो तेंप ह्यो संवसार उरतलो? कितलो तेंप उरतलो ह्यो संवसार? 1000 वर्सां? 2000 वर्सां? 1000 वर्सां? 1000 वर्सां उरतलो? पळयात कितें कितें घडटा पळय ते संवसारान आयज. ग्लेशियर्स सगळे ते हेजे आमचे आयसाचे जे माउंटन असले ते सगळे कोसोन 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 बुडटा. नॉर्वे बा ते सायडीन, हैदराबाद कितें जालें ते पळयात. लोक लोटोन गेलो पावसाचे ह्या पावसाक. हे पळयात कितें घडटा पळय त्यो घडण्यो. म्हणटोच ह्यो घडटा त्यो घडण्यो पळोवन 1000 वर्सां ह्यो संवसार उरतलो? हांव म्हणटलो 100 वर्सां पासून रावपाक, कित्याक 20 वर्सां जालीं ह्या हे सेंचुरीची. 20 वर्सां गेल्या आनी 80 वर्सां उरल्यान. आनी ह्या 80 वर्सान आमकां कितें रावता तें आमी नोकडोंक. वय शिस्ती सांबाळूंक जाय म्हटल्यार आमचो आत्मोय सांबाळूंक जाय. कितलो वेळ आसा काय आमकां? कितलो वेळ आसा? हें आमी नियाळ करची गरज आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आनी हें आमी करता आसतना, देवाची शिस्ती सांबाळटा आसतना आमचो आत्मो सांबाळप हें की भोव म्हत्वाचें. हें की भोव म्हत्वाचें. देवाची जानवाईन थोडे गूट आमी सोदता आनी मेवता आमकां थोडे गूट. फ्युचर जेरुसलेम, आमचे फ्युचर एवेले प्रोकासनी, फुडाराक कितें घडटलें पळय तें आमकां सांगता. ती प्रोकासनी आमकां सांगता फ्युचर जेरुसलेम, ज्या जेरुसलेमान आमी भितर सोदतले. 21व्या आवेस्वरान रेव्हेलेशन 20:21 वर्सेस 16 सांगता, द फ्युचर जेरुसलेम इज जस्ट 2400 किलोमिटर्स. द फ्युचर जेरुसलेम इज जस्ट 2400 किलोमिटर्स. म्हणजे हांगसान देडलीक म्हणून जाता चारूय सायडीनी. जाल्यार त्या जेरुसलेमान कितलो लोक भितर सोदतलो? कितलो लोक भितर सोदतलो? कितलो लोक जातलो? देव काय ते जेरुसलेम सेट वाडवचें ना. ताका लागून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी चिंतूंक जाय जेन्ना हें देवान आमच्या हातान घातलेली गिरेस्त आसा पळय ती, ताचो आमी बरे भाशेन सांबाळ करची गरज आसा. तर आयच्या दिसा हें मौन घेवुया. जेजूचें मौन कितें जालें काय? आयज देवाचें उतर आमी आयकलां. जेजूचें मौन कितें जालें? जेजू स्वयमाच्या हे सृश्टीच्या एकवटान जियेलो. एकवटान जियेलो. आमी आयकता तो दोंगराचेर वचोन मागणें करतालो, रातचो वचोन गुप्ती मागणें करतालो. तो आख्ख्या स्वयमाचें आख्खें स्वयम हें जें आसा, सृश्टी जी आसा ताचे सगळे गुट्ट ओडकून काडटा. 30 वर्सां उगी रावता तो. हें सगळें तो सजमून घेता आनी आपल्या प्रवचनान तो आमकां सांगता कशे भाशेन हो संबंद आसा पळय तो सांगता. देव कसो शिस्तीक सगळ्याक सांबाळटा, कसो तो आपले रचनेक पोसता आनी सांबाळटा तें आमकां सांगता. देव कितलो मोग करता. एक स्पॅरो पासून मेलो जाल्यार पासून ताचे पासून देवाक पडलेलें आसा अशें तो आमकां सांगता. असो जेजूचो संबंद सृश्टी सभे आसलो. भाग्यवंत एंड्रू ताच्या बरोबर आसलो.
ताणेंनी हेच कितें अनुभवलें आपल्या सोम्या सोबे आनी आपल्या जिवितान हेच ताणें कितें केलें. तर मोगाळ बाबडीनी हें मन आमी घेवया. जरी तर देवान आमच्या हातान घातलेली सिस्ती देवान दिल्या आहा जाल्यार ती सांबाळूंक वावुरता आसतना आमी म्हणटले आमी कितें करूंक जाय. जी चडवड चलता तिका आमी नेट दिवंक वावरुया. आमी आमचो ताळो उबारुया. आमी जे बरे मनाचे मनीस एकठांय जावन हे सिस्तेक सांबाळूंक वावुरता तांकां आमकां सहकार दिवया. हे जावं दी आमचें मन. कित्याक नाजाल्यार आमचें जिवीत कोडूक जातलें. त्याच बराबर व्हडांतले व्हड म्हणटा तो आमचो आत्मो सांबाळूंक आमी प्रयत्न करुया. देवाचें उतर आमकां दिल्लें आसा. देवाच्या उतराक आमी विस्वासी रावुया. देवाची खुशी कितें पळय ती हे सिस्ती सोबे आमी कशी वागणूक करूंक जाय ती देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी त्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी हे सिस्तीचो मोग करूंक आमी शिकुया. आनी ज्यो ज्यो ल्हान ल्हान वस्तू ज्यो आमच्यान करूंक जाता पळय त्यो आमी करूंक प्रयत्न करुया. आयच्या दिसा हेंच मन आमकां दी म्हणून आनी ही सिस्ती सांबाळपाचें मन आमकां फावो कर म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानान त्याच भाग्यवंताक फुडें घालून आमकां दर एकल्याक आदार मागून घेवया. उबी रावया. देवाचें उतर आमी आयकलां. तर ह्या वेळार हे सृश्टीचो मोग करूंक देवान दिल्लें देणें आमी सांबाळूंक त्याच देवाची मोसत आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. आमच्या पवित्र सोबेचे फुडारी जायते वावुरतात. देवाचे रचनेचो सांबाळ करूंक असल्या वेळार तांकां जायत्यो आडखळींक फुडो करचो पडटा. तांणी आपलो वावर उर्बेन फुडें व्हरूंक आनी पोरजेन तांकां फावो तो सहकार दिवंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सृश्टीची गिरेस्तकाय राखूंक आनी फुडले पिळगेक सांबाळूंक फावो ते उपाय घेवंक आपल्या फायद्या पासत न्हय पूण पोरजेच्या फायद्या पासत वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आमच्या गोंयांत पर्यावरण सांबाळूंक जायते आमची बाबा भयणी आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना बारी वावुरतात. तांकां आमी आमचो फावो तो आदार सहकार दिवंक वायटाचेर निशेध मारूंक तांकां दिवंक बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. कोरोना पिडेक लागून जायतीं आमची वास्कोची कुटुंबां कश्ट दूख पिडा सोंसतात. आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत आंध्रेचे मजतीन सगळे वायट पयस जावंक आनी आमच्या गोरब्यांनी मोग हुस्को दयाळाय अदीक आनी अदीक वाडोवंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. हो मोगाळ बाप्पा व्हडा मोगान आनी विस्वासान ही खालती केल्ली मागणी तूं आयकून घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. तुझ्या पोवी दोळ्या मुखार बाबा एकूच उडो दोवो जेजूनीर म्हूण भुरगो तुजो. उड्या भितर लिपता कोडयो तशी जेजू सोबे सगळी किरकोळ पाकी भुरगी तुजी. गोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचेर
म्हज्या बाबडीन हे मनशांनी तुमचें बलिदान सर पदवी धाड देवा बाप्पाक मानता तसलें जावं म्हण मागात तुमच्या हाताले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पविसवीच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या प्रितीच्या बाप्पा तुझ्या मनाक भेटोवंक फरमायलेलें ती पवित्र देणी मोबायलायन मानून घे. ताचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ खाडसाक मनशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सुरेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बप्पा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर खाडी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगलें तुवें रुचलाय. वेळ काळ सगलें तुवें थारायलाय. पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलाय आनी आख्ख्या विचित संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार घालाय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जानवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मिता वाखाणच्याक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलाय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबाळ तुका मान भोवमान दितात. ताचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोळबराचो सुरेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. मुसुर्गी तुका सोय सोय सुरेस्पराची नांवी येता ताका सोय. मुसुर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच पवित तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोस मोडून सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणली तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कोराराचें रगत फातखाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें भारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोतपोर गोतुया. सोम्या जेजू आमी ओळखता आनी एकाचेतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे मरण परगट्टा. बाबा जेजूच्या मन्नतचो आनी पनोच्योनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बाप्पा फिलिप नरे आमच्या गोवडी बाप्पांक आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडोय. पुनोच्योनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या बा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इस्सागुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसडीत म्हाका मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतांदुवांची दया काकूत कर म्हूण मागता. आंकवार मरी देवाची माई संगाती बागेवन दर्दता आनी सरकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याची सोरवी त्याची जो संगत हा त्याची सुताय पवित्र आत्मेचे एक मनान सोर पदवीदार बाप्पा सोर वंदर आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन. इजायस प्रवादी 24व्या वरान 19 ते 20 हे वडीर बरे भाशेन म्हणटा. तो म्हणटा संसार म्हणटा कुडके जावन फुट्टलो, कुडके जावन फुट्टलो, बेबद्या भाशेन लोकतलो म्हणटा, बेबद्या भाशेन लोकतलो आनी हाला पडटलो. आनी कित्याक लागून पडटलो? मनशाच्या पातकाच्या भारांक लागून चेपतलो पडटलो आनी तो वयर सोदचो ना. आयज आमी शिस्ती सांबाळूंक सोदता. ती सांबाळपा येता पळय ती पासून ती देव काबार करतलो. तुमचो आत्मो तुमी सांबाळूंक जाय. सांबाळात शिस्ती म्हळ्यार तुमचो आत्मो सांबाळात. हे की गो म्हत्वाचें, कित्याक होच देवाशी वेतलो. हे मौन धरून शिस्ती सांबाळूंक आमकां काळीज आनी मौन दी म्हणून आमकां पवित्र आत्म्याची एक खालजीदारपण दी म्हणून ह्या वेळार बापा लागीं मागुया. आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय समका येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज समका दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळमेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायतांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशनांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर फातकांतली सुटोय आनी सर आकातांतली वाचाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें शादर दुथांक म्हळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण चे पवित्र सभेच्या बावडताचे दीस घाल आमचे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोम्यास तुमचे सुबे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवया. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलूत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलूत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता आमचे सोडट्यांनी देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणांक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना म्हणचे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
सुमी म्हणटा सदां काल संवसार सरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा. रातुयान सरपदवेदार देवा आमच्या दोयाळ बाप्पा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें. तुज्या मोगाचे वेगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली आमकां कधीच वेगळी सरूंक कधीच आमकां निर्मू नाका. हे उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळ्यां तुमचे सवे आसूं. आणि सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूंक आमेन. वचून या. शिस्तीचो मोग करूंक आणि तिचो सांबाळ करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे ओडोपकार. बोबडीनो आयज फादर डॉमिनिकान देवाच्या उतरांचो संदेश सृश्टी समाज फाटल्यान दिलो. हे पासून ताका तुमच्या सगल्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा हांव. देवान ताचेर भरपूर आशीर्वाद घालूं आनी देवाचें उतर पुरगोटूंक अदीक उमेदीन आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान ताका बरो म्हण मागता. पयस सांज साकून आमचे वास्कोचे फिरगोजेन तो आयलो देखून ताचे आमी आभार मानता. तिखोर जेजू क्रिस्तान बसायला दे आमकां फावो जावच्या. रातुयान भोवडत्या देवा आमच्या मोगाळ बाप्पा शिवड तुमान पुरगोटूंक आनी पोरजेचो गुवळी जावंक जेजून वेचून काडलेलो भाग्यवंतान रे आपल्या पोण्यांक फाळो दिवन खुरसार मोरो पोरयान जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विणवणीन आमकां सगल्यांक पूण भो करून आमच्या गुवळ्यांक शेवट पोरयान जेजूक विस्वाशी रावंक बळ दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Saci dili